देव बरो दीस मागता तुमकां सुमेज सांग मुगाळ भावनो आनी भयणीनो सुनवर असो दीस मोरयेक समर्पिल्लो दीस आमी जेजूच्या पास्काच्या त्या संतोशांत आमी वांटेली घेतलो आनी जेजूच्या त्या पास्काच्या त्या हप्त्यांत आमी आसाव तर जेजूच्या जिवंतपणाचेर आमी नियाळ करता आसतना फाल्यांच्या दिसा आमी जेजूच्या काकुळतीचें फेस्त आमी आचरण करता दैवी काकुळतीचें फेस्त तर एक घडी बरो हो दीस आमी आरंभ करता आसतना आमचे दोळे आमी धांपया आयचो नवो दीस सुमयाच्या हातांत आमी समर्पण दिवया त्या त्रिएका देवाचो आमी उगडास करया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. जुवोंचो वांजेल आवस्वर 20:19 वळितावन त्या सायतारा सांजेर जुदेवांच्या अभियान शीस दारां दांपोवन भितर एकठांय जावन आसले तवळ जेजू तांचे मदेगात येवन रावलो आनी शांती तुमकां म्हणालो. इतलें म्हणून ताणें तांकां आपले हात आनी आपलें कडवळ दाखयलें. सोमयाक देखताच शीस संतोशान भरले. परत्यान जेजून तांकां म्हळें, शांती तुमकां. जशें बापान म्हाका धाडला तशें हांव तुमकां धाडटां अशें म्हणून ताणें तांचेर स्वास सोडलो आनी म्हळें, घेया पवित्र आत्म्याक. कोणाचीं पातकां तुमी बक्षितात तीं बोगसतलीं, जांचीं पातकां तुमी बक्षिनात तीं बोगसाशिनात. जिवान जेजू आज म्हाका आनी तुका तेचो शांतीचो संदेश दिवंक संदेश तो दिता आसतना त्याच शांतीन क्रिस्ताच्या शांतीन आमकां जियोंक तो उलो दिता. तर जेजून जें कितें उतर आमी आयकलें देवाच्या उतरांचेर आमी नियाळ करूंक येता आसतना पवित्र आत्म्याची मजत आमी मागया. तसो पवित्र आत्मो आमकां मेळ्ळलो पेंतेकोस्ताच्या दिसा सांजेर देवलोलो तांकां धैर्य आनी घटाय दिल्लो तसो पवित्र आत्मो जाणवाय असो पवित्र आत्मो जावन आसा. त्या देवाच्या उतरांची खरी समजणी आमकां मेळचे खातीर पवित्र आत्म्याची मजत आमी मागया. मुगाळ भावन आनी भयणीनो, जिनियेच्या दबावाक शिरकाल्लो ह्या सांपडलेलो एक क्रिस्तांव तरणाटो देवाचेर तो विश्वास होगडायता. जांक साबार वर्सां क्रिस्तांवपणाचें जिवीत तो जियेल्लो पूण जिवितांत देदेस्पोर जाल्लेंच तो भावार्थ होगडायता आनी एक तो नास्तीक जाता. देवच ना म्हूण म्हणटा आनी असलें समाधान ताणें होगडावन घेतलें. साबार वर्सां आशार पाशार जालीं थंय हांगा भोवलो तें शांत समाधान तें परत पाटी जोडच्या खातीर एक बरें जिवीत जियोवच्या खातीर तो साबार जाग्यांनी गेलो पूण खंय गेल्यार ताका तें समाधान मेळोंक ना. गांवांत गेलो लोकांक मेळ्ळो जण्यारांक मेळ्ळो पूण ताणें आशिल्लें तें शांती आनी समाधान ताका मेळोंक ना. जावं पुरो एका ध्यानाच्या पंगडाक तो वचून सेरवलो. थोडे दीस गेलो पूण ताका ती उपघण भोगली. ताचे उपरांत संगीत या म्युजीक थेरपी म्हणटा त्या ग्रुपाक वचून सेरवलो पूण तरी की तें म्युजीक थोडे दीस ताच्या कानाक पसंद जालें पूण थोड्या दिसा उपरांत तें करकर जालें. परत तो पंगड सोडटा आनी हेर जाग्याक येता आनी एक शांत समाधान मेळच्या खातीर दर्या देगेक तो वता. आमी जाणां सांजेच्या वेळार दर्या देगेन गेल्यार शांत वारें वळटा भारी बरें जाता पूण 2-3 दीस पूण मागीर तें सदांचें जालें. ताका परत उसांबळ दर्यो पळोवन आपणाच्या जिविताची उसांबळ जो ताका उगडास आयलो तेंय सांडटा. मागीर एका दोंगरा कुशीक वता. थंय म्हणी म्हाका समाधान मेळटलें म्हणून तो चिंतून वता. थंय ताका समाधान मेळ्ळा आनी निमाण एक दीस ताच्या आदल्या जिविताक तो पाटी वता. इगर्जेचे मेटान तो सरता. भोव सक्रामेता मुखार तो बसता आनी थंय बसून थोडो वेळ दोळे धांपता. ताची दिश्ट जेजूचेर खंचयता आनी थंय ताका मेळटा तें परत शांती आनी समाधान. परत त्या क्रिस्ती भावार्थाक तो पाटी येता. मुखार भावन आनी भयणीनो, जांक पुरो आमच्या जिवितांत अशें जाल्लें आसा. साबार फावटी आमी क्रिस्तांव जावन तें शांत समाधान आमी होगडायिल्लें आसा. आमी नास्तीक जावन जियेल्लें आसा आनी असलेंच जिवीत आमी पळयता शिसांतय. जांक पुरो शिसांनी जेजू विशयांत ताणें चिंतलें जेजू इज्रायल असो या रोमाचो तो आमचो राय जातना जुदेवाचो राय जातना जेजूच्या सांगाता आमकां बरी पदवी मेळटाली. आमी जाणा पवित्र पुस्तकांत ते दोग शीस जेजू लागीं येवन विचारतात, एकल्याक तुज्या दाव्याक आनी एकल्याक तुज्या उजव्याक बसोवंक आमकां सांग ह्या परवणगी दी म्हूण.
कित्याक तांचें चिंताप जावन नासलें जेजू रोमाघराच्या बंदडांतले आमकां सुटयतलो आनी जुदेवांचो तो राय जातलो आमी स्वतंत्रची भुरगीं जातलीं आमी स्वतंत्र जातल्या आमकां आमचो म्हणलो एक राय आसतलो पूण आमी जाणाव जेजू तसलो राय न्ही संवसारी संगतीन तसलो राय न्ही बकार आमचे आत्मीक संगतीचो तो राय पूण असल्या चिंताप तांकां आसतना आमी जाणाव थोड्या दिसां पयलें आमी नियाळ केलो जेजूच्या पाशांवा विशयांत जेजूच्या कश्टां विशयांत मरणा विशयांत जेजूच्या मरणांत ते दिसपोर जाल्ले खाव जिणेन भियान भरिल्ले शीस दारान आमपून ओगोस भितर बसतात कित्याक भायर गेल्यार ताणें चिंतलें जेजू पर्यंत तांकांय ते कुर्साचें मरण मेळटलें कित्याक ते जेजूचे पाटलावदार आमी जाणाव पेद्रोन जेजूक इन्कार केलें 3 फावटी तूं जेजूचो शीस म्हणटा ना हांव त्या मनशाक नेणा वळखच ना म्हण ताणें सांगलें कित्याक आपणा तें भेर गेल्लें जेजू पर्यंत तांकांय मरणाचें मरण फावो जातालें आनी असल्या सन्निवेशांनी असल्या परिस्थितींत ते जियोन आसतना जेजू तांकां दिश्टी पडटा जें कितें जुवांचो वांजेलो 20वा आवसवर 19वी बोळीत आमी आयकलें जेजू तांकां शिसांक दिश्टी पडटा आनी म्हणटा शांती तुमकां समाधान तुमकां म्हाका भावनो आनी भयणीनो आमच्या जिवितांत तसलेंच शांत समाधान आमी आशेता जावंक पुरो फाटलें 1 वर्स कर्गांचें वरास कश्टांचें वरास जाल्यार देवान आमकां सांडून घालूंक ना आज तो जेजू जिवान जालो जेजू म्हाका आनी तुका तेंच म्हणटा शांती तुमकां समाधान तुमकां हांव तुमचे सांगता आसा भिये नाकात खावजे नाकात म्हणलो एक नवो बरवोसो जेजू आज आमकां दिता देखून जेजून शिसांक दिश्टी पडटना पयलें सांगलेलें उतरां शांती तुमकां आमी आयकता गॉड्स अनकंडिशनल लव जावंक पुरो आमच्या जिविताची आमी नदर घाली जाल्यार आमी पळयता आमी देवातां कितलें पयस गेल्यार आमी पाताक आदान देवातां कितलें पयस गेल्यार देवाची ती काकूळ तो देवाचो तो मोग आमचे तांव केदींकच पयस सरना देव आमकां ताच्या वेंगेंत घेवंक तो आशेता जुदेवांच्या बियांत आमी सांगलें मोगाळ भाव भयणीनो शीस दारान आपोवन भितर आसलेले जाल्यार जेन्ना जेजू तांचे थंय दिश्टी पडटा ते धैर्यान भरतात जावंक पुरो जेजू दिश्टी पडटना थंय तोमास तांचे संगतान नातलो आज आयकल्या त्या वांजेलांतले इल्ले मुखार आमी आयकल्यार दुसरें दर्शन ते घडीत जावन आसा जेजू आनी तोमासा थंय जाल्लें संभाशण जेजू शांती तुमकां म्हणटा तोमास तांचे सांगता नातलो शिसा सांगता ताच्या सांगता नातलो आनी जेन्ना तोमास फाटीं येता ते म्हणटा आमी सोमयाक पळयलां आनी तोमासान सांगलेलीं उतरां म्हजें बोट ताच्या कडवळांत घालता या म्हजो हात ताच्या कडवळांत घालता म्हणसर म्हजें बोट ताच्या गायांत घालता म्हणसर हांव सोमयाक पातयेन तो जिवान जाला म्हणून हांव पातयेना आनी थोड्याच एकाच हप्त्या उपरांत परत जेजू तांकां दिश्टी पडटा आनी तेन्ना तोमास थंय आसलो जेजू दुसऱ्यांक कांय सांगन तो म्हणटा तोमासा हांगा ये तोमास जावंक पुरो तो दुबावलो पूण ताचो हात ताचें बोट जेजूच्या कडवळांत या ताच्या गायांत घालिना तो म्हणटा म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा कित्याक ताणें जेजूक पळयलें आनी तो पातयेलो मुखार भावन आनी भयणी थोडे फावटी आमी तशेंच करता आमी आमच्या दोळ्यांनी खुद्द पळयल्या शिवाय आमी पातयेवंक इन्कार करता जावंक पुरो आमच्या भावार्थाच्यो संगती आमकां पातयेचे पडटा आमच्या दोळ्यांक दिसना जाल्यार आमी पातयेता कित्याक त्यो भावार्थाच्यो संगती आमच्या देवाक आमी पळयना आमच्या कुरड्या दोळ्यांनी अस्क कुडीच्या दोळ्यांनी आमी पळयना जाल्यार आमच्या आत्मीक दोळ्यांतल्यान आमी देवाक पळयता आनी तेंच जेजू आयच्या त्या घडींत आमकां कळीत करता आमी देवाक पातयेवंक जाय पवित्र पुस्तकां आमी पातयेवंक जाय इगर्ज मातेचें आमचो भावार्थ आमी गुंडायन धरूंक आसा तो जावन आसा पयलो विशय आनी दुसरो विशय आमी पळयता जेजून शिसांक दिल्लें मिसां जावंक पुरो त्या घडिता उपरांतलें घडिता ह्या माथेवाचो वांजेल निमाणो आवसवर आमी पळयता जेजू शिसांक म्हणटा सगळ्या संवसारा वसा आनी देवाचें राज परगट करा बापाचे पुताचे आनी पवित्रत्मेचें नांवी तांकां पवित्र स्नान दिया हें जावन आसा देवान म्हाका आनी तुका दिल्लें तें मिसांव जेजूच्या जिवानपणाचो अनुभव आमी जोडला जाल्यार तो अनुभव आमी हेरांतय वांटून घेवंक जाय देखून ती एक क्रिस्ती जबाबदारी म्हाका आनी तुका दिल्ली आसा जावंक पुरो आमच्या त्या ल्हान भुरग्यांक बाळकांक आमी इगर्ज मातेक बाप्तिस्म दिवंक व्हरता आसतना आमी त्या दीस सगळ्या पवित्र सभे मुखार आमी केल्ली बासावणी आमी आमच्या भुरग्यांक भावार्थांत ह्या क्रिस्ती भावार्थांत आमी वागयतल्या म्हण आनी ती जबाबदारी आमी ती घेतल्या मात न्ही त्या प्रमाणे आमी जिवंक आसा त्या प्रमाणे आमचो क्रिस्ती भावार्थ क्रिस्त तो अनुभव आमच्या मुखल्या पिळगेक आमी दिवंक आसा आनी तेंच आमी करना ती एक उरती जबाबदारी म्हाका आनी तुका क्रिस्ती भावार्थ परगटची
जांक पुरो शीस दारां म्हणून भितर आसलेले पण पवित्रत्व मेळिल्लो असो तो भावार्थ ते उक्त्यान परगट करता, तो अनुभव ते उक्त्यान परगट करतात. जेजूक नाकारलेलो नेगारल्लो पेद्रूस जेजू खातीर तो जीव दिवंक पाटी सरना बगार तो हर एका घडये तयार आसता. मुखार भावन आनी भयणीनो, आमी जर तर जेजूचो अनुभव जोडला, विशेश जावन त्या जिवांत जेजूचो अनुभव जोडला जाल्यार ती क्रिस्ती जबाबदारी म्हाका आनी तुका दिल्ली ती आमी पाळोवंक आसा. तर भावार्थाची क्रिस्ती भावार्थाची परजां आमी जावचें म्हळ्यार कितें? ह्या भावार्थ म्हळ्यार कितें? आमी वाचता हेब्रेवां बरयलें पत्र 11 आवसवर पयली वळ. भावार्थ म्हळ्यार आमी बरवसून आसाव त्या संगतीचो थारो आनी आमकां दिसनात त्या संगती विशयांत आमकां आसा ती खात्री. द अश्युरन्स ऑफ थिंग्स होप्ड फॉर एंड द कन्विक्शन ऑफ थिंग्स नॉट सीन. आमी कितें गे पाती येता जावं पुरो आमच्या थंय दोळ्यांक दिसना पूण तें भावार्थ तें आमी पाती येता. कित्याक जें कितें आमी पाती येता तें आमचें थंय घडटलें. देखून भावार्थाच्यो संगती कुडीच्या दोळ्यांनी पळोवचें मात न्ही, बगात आत्मीक दोळ्यांनी आमी पाती येवचें. तेंच आमी थोड्या वेळा पयलें म्हळ्यार तोमासा थंय तेंच जालें. जावं पुरो तो म्हणलो हांवें म्हज्या दोळ्यांनी पळयल्या भागार हांव पाती येवचो ना म्हणून, पूण जेन्ना ताणें पळयलें तो पातयेलो. तर ही संगत आमकां आमच्या जिविताचेर एक नदर घालूंक आमकां पळयता. आमी पळयल्या शिवाय आमी पातयेवंक ना म्हण. थोडे पटी कितें करता मुगाळ भावनान जावं पुरो आमी कोणाच्यो खबरो आयकल्ल्यो आसात, तें पळय आमी आयकोंक ना. आमच्या सुकूत दुकानांनी आमी आयकोना, आमच्या सुकूत दोळ्यांनी आमी पळोवना, पूण कोणेंय घडपाक सांगलें आमी पातयेलें. पूण भावार्थाच्या संगतीन तशें सांगलें जाल्यार आमी तितल्या सलिसायेन आमी पातयेना. आज जेजू म्हाका आनी तुका म्हणटा दुबाव दवरिनाका, पातये. थोड्यो संगती मुखार भावन भयणो विशेश भावार्थाच्यो संगती जें कितें आमच्या मलगड्यांनी आमकां सांगलेल्यो आसा, जें कितें इगर्ज मात येता फाटल्या 2020 वर्सांनी पाळ आयिल्ल्या तें आमी पातयोवंक जाय. आनी दुसरो विशय आयच्या वांजेलांत आमी आयकोंक मेळटा, साल्वेशन नॉट डिपेंड्स ऑन अदर्स फेथ. म्हजें साल्वास हांव दुसऱ्याच्या भावार्थाचेर होंदोवन ना, बगार म्हजें साल्वास हांव म्हज्याच भावार्थाचेर होंदोवन. जर तर हांव सुद्दां त्या साल्वासांत पातयेना जाल्यार म्हाका साल्वास हांव मेळचें कशें? जावं पुरो शिसांनी पेद्रूक ताच्या सांगात्यांनी पेद्रूक सांगलें, तोमासाक सांगलें आमी सोम्याक पळयलां, ह्या सोमी जिवान जाला म्हूण, पूण तो म्हणलो ना, हांव पळयतां आनी हांव सोम्याक पातयेतां. म्हळ्यार म्हज्या साल्वासावाची तयार हांवच करता. जावं पुरो थोडे पटी आमी म्हणलें आसा म्हजो घोव मिसाक येता, म्हजी बायल मिसाक येता, हांवें मिसाक बिची गरज ना. जावं पुरो तरणाट्यान सांगलें आसा म्हजी आवय बापूय सदां न्हिद मागणें इतलें पुरो. म्हाका भावन आनी भयणीनो, जर तर हेरां पोटाक खातात म्हणून ह्या तीं जेवता जाल्यार म्हजें पोट बरां ना. जर तर म्हाका त्या सोमयाच्या संतोशांत भागीदार जायचे, त्या जिवानपणाचो अनुभव हांवें जोडूचे, त्या ससनाच्या जिविताक हांवें वसाचें जाल्यार हांवें म्हजीच ताराय करूंक आसा. देखून जेजू आज म्हाका आनी तुका तेंच उलो दिता. जावं पुरो तोमासाक आमी पळयतना म्हणटा दुबावी तोमास म्हणून, तो दुबाव न्ही बगार ताच्या भावार्थांत तो घट जालो, ताच्या पातयेन तो तिरासाण सांबाळटा आनी सोम्याचेर खरो भावार्थ तो दवरता. मुगाळ भावन आज जेजू आमकां तेंच उलो दिता की आमी हेरांच्या भावार्थाचेर मात्र जियोवचें न्ही, आमच्या भावार्थांत दिसान दीस आमी घट जावंक आसा आनी ससनाच्या जिविताक आमी भितर सरूंक आसा. आनी तिसरें आमी पळयता पळोवचें आनी पातयेवचें वा पळोवचें वा सतमानचें. आमी वाचता पवित्र पुस्तकांत साबार सांगतीनी तोमास जेजूक आपडता, ह्या आपडोवंक तो आशेता. मागदलेची मुरी जेजूचो ताळो आयकता. जुवांचो वांजेल 20 आवसवर 8वी वेळ आमी पळयता रितो फोंड तांणी देखले आनी सत मानले. जांव पेद्रू आनी जुवांव त्या फोंडासरशीं ते धांवतात, पूण तो आनी एकलो शीस तें पळयता आनी सत मानता. सत मानचें भोव गरजेचें. जुवांचो वांजेल 3 आवसवर 15वी वेळ म्हणटा ताका सत मानतल्या हर एकल्याक सासनीक जिवीत मेळाचें. जेजून निकोदेमाक सांगलेलीं तीं उतरां, जशें मोइजेन अरण्यांत चोरपाक उंच उबारलो तशेंच मनशा पुताक उंच उबारतले. जो कोण ताका सत मानता तो हर एकलो बाचाव जातलो वा सासनीक जिवीत तो जगतलो. कितलें उरतें भाग आमचें मोगाळ भावनेन. पूण जेजूक आमच्या दोळ्यांनी आमी पळयना जाल्यार जेजून तोमासाक सांगलें, तोमासा तुवें पळयलें देखून तूं सत मानलोय आनी पळयनासतना सत मानता तो थंय कितलें भागी. निजां पळोवंक गेल्यार आमी शिसांचे की कितलीं भागी जावन आसा मोगाळ भावना न्ही. पूण काली आमी सत मानल्यार पुरो.
त्या एका निजा देवातय त्या जिजूतें जिजूच्या मोरणातें जिवांतपणातें आमी पात येयल्यार ह्या सत मानल्यार जिजून दाखयले त्या वाटेन आमी चल्ल्यार आमी निजायकी भागी आमी निजायकी जिजूचे खरे शिस जावन आसा देखून आमी दुबाव दवरचे न्ही दुबावाची मनशां जावची न्ही बगार भावार्थाची आमी मनशां जावंक आज जिजू दिता आनी कसलो तो भावार्थ ते कुरडो भावार्थ न्ही तो एक कुरडो भावार्थ म्हणजे आवय बापूय क्रिस्तांव देखून ह्या क्रिस्ती कुटुंबांत जल्माला देखून हांवें त्या देखून हांवें क्रिस्ती जिवीत जिवचें हांवें कुद्दू जावन ह्या निजपणी हांवें जेजूचो त्या जिवानपणाचो अनुभव हांवें जोडला दिसान दीस भावार्थाची हांव परिक्षा करता दिसान दीस भावार्थाची हांव वाडावळ करता आनी देखून क्रिस्ती भावार्थाच्या गुंडायेन हांव जियेतां आनी सोम्याचेर हांव पाती येता देखून जर तर क्रिस्ती भावार्थांत हांवें जियेचें जाल्यार जेजूच्या जिवानपणाचो अनुभव हांवें जोडूचे जाल्यार हांवें सदां न्ही मागोवंक जाय ते हांवें पात येवंक जाय आनी तें हांवें जियोंक जाय देखून तोमासान केल्ली ती उसारणी आमी जाणा म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा देखून आमच्या क्रिस्ती भावार्थाचें केंद्र जाय जें जी म्हजो जेजू जावन आसा म्हजो सोडवणदार म्हजो सोमी म्हजो देव देखून तो केंद्र जर तर हांव पळोवन जियेतां खंडीत जावन हांव त्या सल्वासावाच्या वाटेंत आसा आनी भावार्थांत आनी एक विशय आमी उगडास दवरूंक जाय जितलें हांव भावार्थांत दिसान दीस वाडावळ घेतां जितलें हांव भावार्थांत हांव दिसान दीस सरतां मुखार वेतां क्रिस्ताच्या वाटेन हांव चलतां हांवें तितलोच कालतो जावंक जाय पूण कितें जाता सबारपोटी आमी जाणा आमी ग्रेस जाता आसतना आमी दिसान दीस मागण्यांत आमी वाडावळ घेता आसतना आमचो गर्व इल्लो सडटा आमचो अहंकार इल्लो सडटा हांव हेरांक बोटां दाखयता हांव तांचे परी न्ही त्या फारी जवान सांगलेल्या परी या हांव हाचे परी न्ही हांव दिसाक 2 पटी उपास ह्या हप्त्याक 2 पटी उपास करता हांव तितलें मागतां इतलें दान धर्म करता तें मागणें देवाक कितें समान देखून हांव मागण्यांत वाडावळ घेता आसतना भावार्थांत हांव वाडावळ घेता आसतना ही चिंता म्हजें तें हांवें दवरूंक जाय हांवें गर्वान भरचें न्ही हांवें अहंकारान भरचें न्ही पूण हांवें देवा मुखार खालतो जावंक जाय आनी तेंच आमी पळयता हांव तोमास जावंक पुरो तोमास त्या दिसा तो दुबावलो या ताची तो दुबाव ताणें उक्त्यान सांगलो पूण जेन्ना जेजू जिवान जाल्लो ताका दिश्टी पडटा ताणें सांगलें म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा ताचे उपरांत ताचें घडीत आमी जाणा AD 52 ह्या क्रिस्त पूर्व आमी म्हणटा जेजू जिवान जाल्या उपरांत जेजू आयल्या उपरांत 50 आनी 2 इस्वेंत तामिळनाडू आमच्या भारत देशांत ताका जिवेशी मारलो भावार्था खातीर ताका जिवेशी मारलो कित्याक तो दुबावी तोमास न्ही बगार तो भावार्थी तोमास जावन आसा कित्याक तो दुबावूंक ना बगा त्या जेजू जिवानपणाचे त्या तो जिवान जाल्लो जेजूचो अनुभव ताणें जोडिल्लो तो हेरांतय तो वांटून घेता आनी भावार्थाक एक साक्ष जाता आपणाचें रगत व्हरून जेजूक तो साक्षीदार या तो जेजूक साक्ष दिता आपणा जिविताची साक्ष तो दिता सांग पुरो आज आमकां तें बागना आमचें रगत व्हरून जेजूक आमकां साक्ष दिवंक जायना हे आमच्या भावार्थाची उसारणी आमकां करूंक जायना पूण जें कितें जिवीत आमी जियेता दिसान दीस आमी जियोवचें तें जिवीत देवाक तें मानवत असलें जावंक जाय जावं पुरो म्हज्या लल्लान घडीत जावं पुरो दिसान ज्या लल्लान उतरांनी हांवें उलोवचें तें उतर हांवें जियोवचें तें जिवीत हांवें हेरांत हांवें तें करची ती साळावळ ती देवाक मानवत असलें जावंक जाय भावार्थाचें एक क्रिस्ती जिवीत आमी जियोवंक जाय आनी तेंच आमी पळयता फाल्यांच्या दिसा दैवीक काकुळतीचें फेस्त आमी आचरण करता पास्कांचो दुसरो आयतार दैवीक काकुळतीचो आयतार जावन आसा 2015 आनी 16 इसवी पापा फ्रांसिसान दैवीक काकुळतीचें वरस म्हण पासारलें आनी सगळें तें वरस जेजूच्या काकुळतीच्या देवाच्या काकुळतीचेर आमी नियाळ केल्लो जावन आसा आनी पापा फ्रांसीस म्हणटा जेजू जावन आसा देवाच्या काकुळतीचें मुखामळ आमी जाणां आमी कितली पातकी तरी की देवाची ती वर्ती काकोतो आम्हा सर्वांचेर आसा शिसांगचे जसं आमी पळयता तोमास दुबावलो पेद्रून जेजूक नेगार केले पूण तरी की जेजू शिसांक भुक्षिता पूण तांकां तो परत सांगाता घेता ताची काकुळतो ताचो मोग तांकां तो दाखयता आनी तेंच जेजून भगवंत फावस्टिनाक सांगलेलें जेजूच्या काकुळतीचें तें दर्शन ताका दिल्लें जेजूच्या कडवाळा तावन तीं 2 दृश्यां ताणें पळयलें जेजूच्या काकुळतीचें तें दृश्य आमी पळयता मुखार पळयलां जेजूच्या त्या काळजातावन तीं 2 किरणां तीं भायर येवची एक धोवें किर्ण आनी एक तांबडें किर्ण धोवें जावन आसा उदकाचो संकेत द सायन ऑफ बॅप्टिजम द सायन ऑफ वॉटर आनी तांबडें दृश्य किर्ण जावन आसा रक्ताचो तो गुर्त
जेजून आमची पातकां सगळीं ताच्या पवित्र रक्तांत ताणें धुवन काडून आमकां नवींच केल्या. परजळची आमी परजा केल्या, परजळची मनशां आमकां ताणें केल्या. आनी जेजू ताचेर बरयल्लें आसा, जीजस आय ट्रस्ट. जेजू हांव तुजेर पातयेतां, हांव विश्वास दवरतां. आनी जेजून भगवंत फावस्टिनाक सांगलेली आपणाच्या काकुळतीची ती काकुळतो ताणें तिका उक्त्यान सांगलेली. जेजूच्या काकुळतीचो आमी हर एकल्यांनी तो अनुभव जोडूंक आसा. भोव सक्रामेंता मुखार येता आसतना तें शांत समाधान आमी हर एकलें जरता. जशें आमी सुरवेक त्या तरणाट्याची काणी सांगली, जिवितांत सगळें देदेस्पोर जाल्लो, खंयच्या खंयच्या जाग्याक गेलो, कोणा मेळ्ळो, पूण ताका तें शांत समाधान मेळोंक ना. आनी निमाणें ताका मेळ्ळें त्या जेजू तें काकुळदार जेजू तें शांत समाधान ताका मेळिल्लें. मुखार भावन भयणीनो, आमच्या जिवितांत जावं पुरो आमी देदेस्पोर जाता आसतना आमी आशिल्लें सगळें तें निर्फोळ जाता, आमी काळिल्लो वावंट तो निर्फोळ जाता आसतना आमी मागिल्लें आमकां मेळनातल्या वेळार, आमच्या कुटुंबाचें शांत समाधान आमी होगडायल्या वेळार आमकां आसरो दिवचो तो एकलोसो जावन दुसरो कोणूच ना. आमी खंय गेल्यार आमकां तें शांत समाधान मेळना. आमकां मेळचें तें शांत समाधान खाल जेजू तो. तर एक घडी भर आमचे दोळे धांपयो. आज जेजू म्हाका आनी तुका तेंचो आपोवण दिता, तेंचो उलो दिता. आमकां तो सांगता, हे या म्हजे सरशी, हांव तुका शांती, हांव तुका शांत दितां, हांव तुका समाधान दितां. मुखार भावन आनी भयणीनो, भगवंत फावस्टिनाक जेजून सांगलेलीं तीन उतरां, तीन संगती भोव गरजेची आमकां सांगलेली. आमी फाटल्या पोरच्या शुक्रार निमाण्या शुक्रार रावन जेजूच्या त्या दैवी काकुळतीचें आमी नोवेन करून आयल्या. आनी आज निमाणो दीस त्या नोवेनाचो फाल्यां दैवी काकुळतीचें फेस्त आमी आचरण करता. तीन संगती जेजून भगवंत फावस्टिनाक सांगलेलें. पयलें आत्म्या खातीर आमी मागोवंक आसा. हर एका आत्म्या खातीर, न्ही खाली क्रिस्ती भावंड्या खातीर, बघा सगळ्या परजे खातीर हर एक आत्मे बाचाव जावंक आसा. देखून त्याच एका उद्देशान जेजू ह्या संवसार येयलो, कोणूच नास जायना जावच्या, बघा हर एकल्यांक सासनीक जिवीत मेळच्या खातीर. जुवांचो वांजेल 3रो आवासो 16वी वोळ आमी आयकता. देवान संवसार असो इतलो मोग केलो की ताणें ताच्या एकल्याच पुताक ह्या संवसारीन धाडलो, आनी जो कोण ताका सत मानता कोणूच नास जायना जावच्या, बाका सासनीक जिवीत मेळच्या खातीर. देखून हर एक आत्मे बाचाव जावच्या खातीर आमी कळनासतना मागोवंक आसा. आनी दुसरें जावन आसा, संवसारांत देवाची काकुळट कळीत करूं. देखून जेजूची काकुळटीचो तो अनुभव आमी जोडला जाल्यार ती काकुळट आमी हेरांतय वांटून घेवंक आसा. जावं पुरो जेजूची ती काकुळट, जेजूचो तो मोग आमी अनुभव केला जाल्यार आमच्या दिसान दिसाच्या जिवितांत तो देवाचो मोग आमी हेरांतय वांटून घेवंक आसा. आनी तिसरें, देवाची काकुळट इगर्ज मातेंत परगट करूंक आसा. तें परगटचें आमकां तें मिसांव दिल्लें आसा. तें भावार्थाचें मिसांव, तें भावार्थाच्या मिसांवाक आमी साक्ष जावन जियोंक आसा. देखून भगवंत फावस्टिनाक सांताचो मान दिवच्या दिसा जुवांव पावलो दुसऱ्यान सांगलेलें उतरां, कुर्सार जेजू मेलो, तो जिवान जालो, तो आतां कुर्सार ना जाल्यार कुरीस जावन आसा. देवाच्या मोगाची रुजवात, काकुळटीची रुजवात कुरीस आजुनी उलयता. जावं पुरो साबार आदी मागाता न्हू देव प्रावाद्या मारिफात उलयलो जाल्यार, पूण निमाण्या घडये तो ताच्या एकल्याच पुता मारिफात उलयला. जेजूच्या कुर्सांतय ताच्या मरणांतय थोड्यांनी सांगलें जालें, इतल्यार सगळें अखेर जालें जाल्यार आज जेजू तुजे तें म्हजे तें त्या कुर्सा मारिफात उलयता. हर एक पोटी आमी जिवितांत देदेस्पोर जाता, त्या कुर्साचेर आमी नदर घाली जाल्यार त्या कुर्सांत जेजू म्हजे कडेन आनी तुजे कडेन तो उलयता. जशें मदर तेरेजाक तो ताळो आयकलो, आय थर्स्ट, हांव थान हेला म्हणलो, तो कुर्सा वयलो ताळो तिका आयकलो. आज त्याचो त्या कुर्साचेर आमी नदर घाली जाल्यार जेजू उलयता, पूण आमी आमचे ते कान आमी उगडूंक आसा. देखून ह्या पेस्ता मारिफात, ह्या आयच्या त्या वांजेला मारिफात आमकां थोड्यो संगती आमच्या जिविताक थोडी सलाह सूचना आमकां मेळटा. पयलें जावन आसा, जेजूच्या काकुळटीचो आमी अनुभव जोडूंक जाय. दुसरें जावन आसा, आमचो दुबाव आमी पयस करूंक जाय. दुबाव पयस करून सोम्याचेर आमी भावार्थ कोसोवंक जाय. भावार्थाची मनशां, भावार्थाची परजां आमी जियोंक जाय. मात न्ही, तो भावार्थ आमी हेरांतय वांटून घेवंक जाय. तो वांटून घेवचे जाल्यार आमी पयलें खरें क्रिस्ती जिवीत आमी जियोंक आसा. इट्स नॉट ए शॅलो फेथ. जशें वडून हांवें सांगलें, आमी थोडे फावटी नांवा खातीर क्रिस्तांवपणाचें जिवीत जियेता. शॅलो फेथ आमी म्हणटा खाली बैल्यान मात्र, अ कोटिंग फेथ.
तितलो भावार्थ असल्यार आमी क्रिस्ता खातीर आमी जियेना. क्रिस्ताचो भावार्थ आमकां हेरांक परगट करूंक जायना. देखून एक खरो भावार्थ, अखंड भावार्थ आमचे थंय आसूंक जाय. आनी तिसरें तो भावार्थ उक्त्यान आमी परगट करूंक जाय. परगट करचें तें मिसांव आज जेजू म्हाका आनी तुका दिता. देखून सासणीक जिवीत आमी जोडिचें. त्या सर्गींच्या त्या राजांत आमी भितर सराचे. त्या जेजूच्या जिवांतपणाचो अनुभव आमी खरेपणी आमी अनुभव करूचे जाल्यार ह्यो संगती आमच्या गमनांत आमी दवरूंक जाय. सांग पुरो थोडे फावटी आमी दुबावता की त्या जिवितांत कश्ट येता आसतना, देदेस्पोर जाता आसतना आमी देवाक सांडून जंय बरेंपण मेळटा थंय आमी धांवून गेल्ले आसा. पूण आमचो काकुळदार, देव काकुळदार जाता खरेपणी आमी ताचे थंय पाटी आयल्या जाल्यार तो आमकां बक्षिता. ताच्या वेंगेंत आमकां घेवंक तो आशेता. तर मुखार भावन आनी भयणीनो, एक घडीभर आमचे दोळे धांबया. आज तसो जिवान जेजू म्हाका आनी तुका तें आपोवणें दिता. तें व्हडतें आपोवणें, सर्गींचें आपोवणें तो आमकां दिता. म्हज्या पुता, म्हज्या दुवे, ये म्हज्या वेंगेन तूं राव, म्हज्या गोपान तूं राव. जी शांती आनी समाधान हांवें म्हज्या शिसांक दिल्ली, म्हज्या पाटलावदारांक दिल्ली, तीच शांत समाधान आज हांव तुका दिवंक आशेतां. त्या खऱ्या काळजान जेजूच्या लागीं आमी या. त्या जेजूचो खरो अनुभव ह्या फाटल्या एका हप्त्यांत हांव जेजूच्या जिवांतपणाचो खरो अनुभव आमी हर एकल्यांनी जोडला. आनी फाल्यांच्या दिसा आमी आचरण करच्या त्या दैवीक काकुळतीच्या फेस्तांत दैवीक काकुळतीचो तो अनुभव जोडूंक जेजू आज म्हाका आनी तुका उलो दिता. जेजूच्या काळजांत कडवळ तावन व्हाळची ती उदकाची झर, त्या झरींतलें पियोंक तो आमकां आपोवणें दिता. त्या रक्तांत हांव जेजून आज आमकां गूण केला, नितळ केला, पवित्र केला, आमची पातकां बक्षिल्ल्यान जाल्यार त्या उदकाच्या झरींतलें तो आमकां पियोंक तो दिता. तें जावन आसा सासणीक जिवीत. ती सासणीक व्हाळची ती झर, त्या सासणीक व्हाळचें तें शांत आनी समाधान, एकवट आनी माया मोग, तें सगळें आज जेजू म्हाका आनी तुका दिवंक आशेता. तर ती जेजूची कृपा आमी जोडया, ताची काकुळट आमी मागया. त्या तोमासा परी आमची भावार्थाची उसारणी आमी करया. म्हज्या सोम्या, म्हज्या देवा, जेजूच्या काकुळटीचो आमी अनुभव जोडला आसता. जेजूक निरंतर ती सांगात दिल्ली. ती आमची सर्गींची आवय सदांच आमची सांगात आसा. आमकां केदींच ती सांडून घालिना. आज विशीं जावन सोनवार असो दीस, मोरयेक समर्पिल्लो तो दीस जावन आसा. तर आमच्या सर्गींच्या आवयची मजत आमी मागया. बोमगाळे माये, तूं आमची आवय, आमची शारोतीन. जशें जेजूच्या त्या जल्मांत हांव ताच्या मरणा म्हणसर, तशेंच ताच्या मरणा उपरांत ताच्या शिसांक तुवें सांगात दिलें. आनी हर एका शिसांक एका कुटुंबा भशेन तुवें वागयलें. बोमगाळे माये, आसीस करपा आमी तुजे लागचीं मागोवन घेता. सदांच आमच्या कुटुंबाक एकवट आंतून दवर. शांत समाधान आमच्या कुटुंबांत वस्ती करून दी म्हण आमचे पासून निरंतर तुज्या पुता लागीं मागोवन जाय आशिल्लो कृपा आनी बेसाव आमकां मागोवन धाड. बोमगाळे माया, सगळ्या संवसारा पासून आमी मागता. सगळो संवसार आज त्या खरगांत जियोन आसा, भेंबिरांतीन जियोन आसा. फाल्यां कितें जातालें म्हणल्यार आमी नेणा. आमचें जिवीत आज रिस्केर आसा. मोगाळे माय, तुजो आसरो सोदतेल्यांक तूं कितेंच निराशी करिनाय. मोगाळे माये, तुज्या पुतांत हांव ती व्हाळची ती काकुळतीची जरीसो सदांच आमी अनुभव जोडिशे. ते तुज्या पुतान बसयले ते शांत आनी समाधान आ सगळ्या संवसारार रास करचें, वस्ती करीश. आमकां जाय आसले कृपा आनी बेसावान तूं मागोवन धाड. आमचें वैयक्तीक जिवीत, आमच्या कुटुंबां जिवीत, आमचें सामाजीक संवसार जिवीत, सगळो देश, सगळो संवसार आज तुज्या हातांत आमी समर्पण दिता. मोगाळी माय, मोगाळी माय, फाल्यां तुज्या पुताच्या त्या दैवीक काकुळटींत आमी वांटेले घेता आसतना त्या दैवीक काकुळटीचो खरो अनुभव जोडूंक आमकां धार कर. तुज्या पुता जेजू लागीं मागून जाय आशिल्ली कृपा आनी बेसावां सगळ्या संवसाराचेर तूं मागोवन धाड.
बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. देव बरो दीस दिवन तुमकां समेजता. आयच्या मिसाच्या बलिदानाची तेसांवां हांव वाचून सांगता. जल्मा दिवस आचरशितात. पावन, मोंतेरो, मारील, पुत्तूर, आयलोना, क्विनी, फेर्नांडीस, गोवा, शाबिता डिकोस्टा, चिकमंगळूर हांकां सगळ्यांक आमी जल्मा दिवसाचे शुभाशय आनी आशिर्वादां आमी मागता. आनी एक जल्मा दिवस जावन आसा. सोनल पिंटो बेंदूर, देवाचे विस्नार आशिर्वादां जल्मा दिवस आचरशिताल्याचेर आमी मागता. देवाक अर्गां आनी होगलाप दितात. विन्सेंट रोड्रिगस, पानीर, ज्ञानिता पिंटो, मँगलोर, शांती नोरोना, कुवेट, प्रेसिल्ला लॉरिन डिसोजा, आयर्लंड, लॉयड पिरेरा, निफा डेसा, कारवार, प्रज्योत डिसोजा, शिरवा, दुबई, लीना सेरावो, अहमदाबाद, सी फर्नांडीस, गोवा, जेरोम सांगतीस अँड कुटुंब, किरांत टावन. बरें काम आनी कोविड-19 तावन सुटका दिवन बरी भलायकी दिल्ल्या पासत पुजा नायर, नायगांव आपल्या तेसां वसत मिसान दितात. रोहन लॉरेन्स डेसा, अशोकनगर, OET एग्जामांत सुफळ जावचे खातीर, यशस्वी जोडचे खातीर सुनीता डिसोजा, बँगलोर, वालेरियन गोवियस, वृंदावन नगर, जिवितांत एक बरो जिणीय संगाती मेळचे खातीर पुजा नायर, नायगांव. आतां सरलेले आत्म्या पासत मिसां. पुलकत्रीन ते आत्म्या पासत मीस दिता. सिल्विया डिकोस्टा, कुवेट, देवादीन जोकिम डिसोजा, गोरेगांव, देवादीन निकोलस पिंटो, हळनीर, देवादीन आपोलीन आरान्ना, किनीगोळी, देवादीन जॉन डिसोजा, माडांत्यार, देवादीन मागदलीन डिसिल्वा, अंधेरी ईस्ट, देवादीन फ्रेडरिक डिसोजा, मँगलोर, पुलकत्रीन तसल्या सर आत्म्या पासत मीस दिता. जॅनेट डिसोजा, मँगलोर, देवादीन मॅक्सी डिसोजा, मँगलोर, देवादीन ऑस्कर गोयस, देवादीन जाल्ल्या सिक्वरा गेल्या कुटुंबांतल्या आत्म्या पासत मीस दिता. बेन्नी आनी कुटुंब सांगाता आमची सर ते सवां ह्या पवित्र वेतीचेर आमी दवरया आनी दैवीक कवितेचो नवेनसो नवो दीस ह्या दिसाचे मिसाचे बलिदान भोवभक्तीपणी आमी भेटोवया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या पुनर्जीवन जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग तसेच पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तर हे मिसाचे बलिदान भोवभक्तीपणी आमी भेटोवच्याक आमची पातकां, आमची अस्कतकाय आमी वळखून घेवया. सांगाता आमी म्हणया. हांव पातकी सर पोदेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भगवान सदां संवकार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक फावो. आमेन. Soumya
देवा आमच्या सर्गीच्या बापा, तुजी कृपा मनशा कुळाचेर सुबामपणान वतून तुज्या भावार्थ्यांचो संवाद तूं वाडयताय. पवित्र स्नानांत नवो जल्म दिवन तुजीं भुरगीं जावं तुवें आमकां विंचून काडल्याय. तर आमचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी अमर जिवितांत सासनात आमकां सुखेस्त कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुज्या सगळे पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी रासवट चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. धर्मदूतांची कृत्या पुस्तकांतलें वाचप. पेद्रो आनी जुआंव शिकापनांतलेले सामान्य मनीस तरी इतल्या धैर्यान उलयतात तें पळयवन निती सभेचे सांदे विस्मीत जाले. पूण ते जेजूचे संगाती म्हूण तांकां स्पश्ट जालें. गूण जाल्लो तो मनीस पेद्रो आनी जुआंव सांगाता उबो आसलो आसता तांचे विरोध उलोवंक तांकां कांय वाट मेळ्ळी ना. देखून तांणी तांकां 6 सालांतले भायर वचोंक फरमायलें आनी ते आपणा इतल्याक आलोचन करूंक पडले. ते म्हणाले, ह्या मनशाक आमी कितें करचें? तांचे वरवीं एक वर्तें असर हें जालां तें जेरुजलेमांतल्या समेस्त निवासियांक कळीत जालां आनी आमच्यान तें न्हय म्हणोवंक जायना. पूण ही खबर लोकां मदें आनीकी चड विस्तार नाशें जेजूच्या नांवान ह्या फुडां खंयच्याय मनशा लागीं तांणी उलयनाय म्हणून आमी तांकां बेस्तायजे. देखून तांणी तांकां परत्यान भितर आपयले आनी खंयच्याय संदर्भार जेजूच्या नांवान तांणी उलयनाय आनी शिकोवन दिनाय म्हणून तांकां खडाक ताकीद दिली. पूण पेद्रो आनी जुआंवन तांकां जाप दिवन म्हळें, देवा मुखार खंयचें सोमा? देवाक आयकुचें प्रास तुमकां आयकुचें सोमावे हें तुमीच समजून घेया. आमी कितें देखलां आनी आयकलां तें परगट करिनासतना रावोंक आमचे वरवीं जायना. तितल्यार निती सभेच्या सांद्यांनी तांकां बरें बेस्तायलें आनी वचोंक सोडलें. तांकां शिक्षा लायते म्हळ्यार लोकां निमती खंयचीय वाट तांकां मेळ्ळी ना, कित्याक घडलेले संगती पासत सगळो लोक देवाक होगलाप दितालो. देवाचें उतर हें देवाचे उपकार. श्लोक. अर्गां तुका सर्वेस्परा कित्याक तूं म्हाका आयकलोय. अर्गां तुका सर्वेस्परा कित्याक तूं म्हाका आयकलोय. सर्वेस्पराक दिनवासुया कित्याक तो बरो ताची विश्वासी दया सासनाक बाळटा. सर्वेस्पर म्हजें बोळ ताणेंच म्हाका सुटका दिल्या. देखून ताचें किर्तन हांव गातां. आयका भक्तांच्या तंबांनी जातात ते संतोशाचे आनी जैताचे उल्हास उद्गार. सर्वेस्पराच्या उजव्या हातान विचित्रां केल्यांत. श्लोक. अर्गां तुका सर्वेस्परा कित्याक तूं म्हाका आयकलोय. सर्वेस्पराच्या उजव्या हातान जैत वेलां, ताच्या उजव्या हातान महत्कार्यां चलयल्यांत. हांव मरचो ना, हांव जिवंत रावतलों आनी सर्वेस्पराचें अद्भुत कार्यां वर्णितलों. सर्वेस्परान म्हाका कठिनायन चलयलें तरी ताणें म्हाका मरोंक सोडलें ना. श्लोक. अर्गां तुका सर्वेस्परा कित्याक तूं म्हाका आयकलोय. नितीवोन भितर सरतात तो दारवटो म्हाका उगडा. भितर सरोन हांवें अर्गां दिवनशाक. हें दार खरेंच सर्वेस्पराचें दार. हांतल्यान नितीवोन मात्र भितर सरतात. तूं म्हाका आयकलोय आनी म्हजो सुरवंदार जालोय. देखून हांव तुका अर्गां दितां सर्वेस्परा. श्लोक. अर्गां तुका सर्वेस्परा कित्याक तूं म्हाका आयकलोय. उद्गार. सर्वेस्परान केल्लो संतोष उल्हास तर आमी बघुया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे असो. तुमचे सोवे असो. भगवंत मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता.
आयतारा सकाळीं भोव फांत्यार जिवंत उठलेलो जेजू पयलो मोरी मागदलेनाक दिश्टीक पडलो. तिचे तावन 7 दिवसार ताणें धांवडायिल्लें. तिणें वचून ती बरी खबर जेजूच्या सांगात्यांक सांगली. तवळ ते खंतीन रुदान करनासले. तो जिवंत आसा आनी आपणाक दिश्टीक पडला म्हणून तिणें सांगलेलें तांणी सतमानलें ना. उपरांत तांचे भितरल्या दोगांक ते नाडाक सांगाता सोलोवन वेताना परकी रुपार तो दिश्टीक पडलो. तांणी वचून हेरांक खबर दिली, पूण तांचेय कोणेंच सतमानलें ना. शेवटी ते 11 जण शीस जेवणार आसतना जेजू तांकां दिश्टीक पडलो आनी तांच्या बेविश्वासा आनी काळजाच्या धरुणे पासत तांकां तो दुर्सालो. कित्याक तो जिवंत जाले उपरांत ताका पळयल्ल्यांक ते पातयेले नात. उपरांत तांचे लागीं तो म्हणालो, संवसाराच्या सर्व देशांनी वसा आनी सर्वस्नाक सुवार्था प्रकट करा. देवाचे उतर हे वाखणी तुका क्रिस्ता. पुनर्जीवन जेजू क्रिस्त थंय भोवमोगाचे न्हू शेळमाडो आनी शेळमाडाचो विरोध शब्द जावन आसा. व्हडा उमेदीन भरलेलो वय शिकप जाल्या उपरांत काम करता आसतनाय उमेदीन भरलेल्या व्यक्तींक आमी पसंत करता. जर तर बरेंकन काम करता जावंक पुरो शेता भाटांनी वा ताच्या ऑफिसांत फॅक्टरींत वा ताचो वेपार वैवट हय उमेदीन तो करता. म्हणजे ताका एक जिवितांत ध्येय आसा, ताका एक जिवितांत शेवट आसा आनी सगळीं तालेंतां देणी सांगाता घालता. हेरांक ही सांगाता हाडन ताचो वावर बरो करन जिवितांत समृद्धी जण घेता. जावंक पुरो ताचें कुटुंब व्हडा उमेदीन बरोवन तें कुटुंबात जिवीत तो जियेता. जेजूच्या आपोस्तालांत ते शेळमाडे जावन आसले, ते थंड जावन गेल्ले, पूण समया जेजून तांकां नव्यान हून केलें. आध्यात्मीक रितीन सुवार्ता परगट करच्या परी केलें. वय तांचें जिवीतच सासनाक बदलिलें. पवित्र सभेचे भळादीक ते खांबे बुन्याद ते जाले. वय आमच्या जिवितांत देवाची दैवीक खाकूत आमी वळाशी करया. आमचें तें कितेंय शेळमाडेपण आसा, खंयच्याच रितीन आमी थंड जाल्या आमच्या क्रिस्तांव भावार्थी जिवितांत देवाची दैवीक खाकूत आमकां नव्या उमेदीन, नव्या प्रेरणान, नव्या क्रियाशीलता असल्या संगतींनी आमकां तो बरोवन दी. आनी आमी सगळ्या संवसारभर आसल्या त्या शेळमाड्या आत्म्यांक देवाच्या दैवीक खाकुतींत हाडया. त्याच रितीन आमच्या कुटुंबांतले सर शेळमाडे आत्मे दैवीक काकुतींत हाडया. सगळ्या मनशाकुळाचे शेळमाडे आत्मे दैवीक काकुतींत हाड. व्हडा उमेदीन हरी एकल्यानी तांचे भावार्थी जिवीत जियेशें दैवीक काकूत सगळ्या मनशाकुळाचेर आशिर्वाद घालून दी. आमेन. आमी बेटोवचें हे मेसाचें बलिदान सर्व आमच्या गरजा आनी त्या सवा सवय सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हण मागात. आमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मैमेक आमच्या नक पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेव. सर आमच्यो गरजो ह्या कालसीन दाकार आसा सवय देवा बेटोवन दिवया. ह्या उंड्या सवय आमची जिवीत आमची कुटुंबांच देवाक आमी बेटोवन दिवया. सर्वेस्पर आमच्या बापा, ह्या पस्क परबेच्या संभ्रमा वरवीं आमची काळजां सदां संतोश भरीत आसूं. आमचे खातीर मेल्ल्या आनी पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूचें हें पास्काचें बलिदान तुका दिसान दीस भेटोवन आमच्या अस्कत सैमान नव्या जिविताचें बळ वाडत वचूं आनी ह्या भाशेन सासणाच्या संतोशाक आमी पावो.
हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सोबे असो. आमची काळजां उभारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक धिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, आमी तुका धीन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. पूण अदीक करून ह्या पास्काच्या काळार तुज्या महिमेची किर्ती आनी वाखाणणी वर्त्या दाबाजान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बली. तो सुतो दुलोब निरापराधी मेंढरो, संवसाराचें पाप काडटा तो. पूण मरण आपुणूच मरण ताणें आपल्या मरणाचो नाश केलो. आनी आपूण पुनर्जीवन जावन नवें जिवीत आमकां दिलें. देखून पास्काच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गींचे सर दळबार निरंतरी गायता तुजे मुखार. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं दिती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुकुशेन कश्ट मरण सुसंगवेच्या आदीं समिया जेजून आपल्या भोव पवित्र हातांनी उंडो घेतलो. सर्गींच्या बापा, तुका धीन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. म्हज्या समिया, म्हज्या देवा. तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणी खराराचें हें रगत. पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या समिया, म्हज्या देवा. भावार्थाचो घोट परगटुया. जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता. आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सडवणची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं सदांच एकवटान दवर म्हण आमी तुजे लागीं नम्रतेन मागता. सर्वेस्पराख्या प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो तूं उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा, पीटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी समेसी आसाकी वर्गा बराबर आमकां तूं पवित्र सभेंत प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो भरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची तूं काकूत कर. पुलकत्यांतल्या आत्म्याचो आनी विशेशण आमच्या कुटुंबां सरलेल्या सर मालगड्यांचो आमी उडास करया. बापा, तांकां तुजे इश्ट खातीर मेल्ल्या समेस्तां तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फाव कर.
आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अहंकार मरिये देवाचे माये संगती, भाग्यवंत जुजेचो निश्कळवंत पती, भाग्यवंत धर्मदूत आनी सर काळी तुका मानवल्यान सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन, सांत जुझे फर्नांडमेट्स, येसुडीचे मार्तीर, सांत स्टॅनिस्लावस, सांत ग्रिगरी, सांत लुईस, सांत अलोशियस, त्या सगळ्या भक्तां बराबर आमकां ससनाच्या सुखांत वांटो दी. तांच्या सांगात आमी तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा, सर्ववंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. देवाची खाकूत आमच्या शळमोडपणाती आनी सर शेळिल्ल्या आत्म्याती वाळून येवच्या खातीर आमी भक्तीपणी मागया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा वायटा विघ्नांतले सदांच आमकां निवार, आनी विशेश जावन ह्या कोरोना व्हायरस खरगांतले सगळ्या मनशा कुळा निवार. आमच्या जिवितांत सवस्त कायदी, सर्गीचे भाग आनी आमच्या सोडोंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे व्हडा बरोबर शानत्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पातकांतले तूं सुटय आनी सर्व आकांतांतले वाठय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतां शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळली. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भवार्थाचेर दिश्ट घाल आनी आमकां शांती समाधान आनी एकवट फावो कर. जो जियेता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. आमच्या पुनर्जिवान जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान सदां काल तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. माया मोगाचो गोरतो शांती समाधान वांटून घेवया. शांती तुमकां. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडतले आमकां सम्या जेजू क्रिस्ता तुजे कोडान रगत आमी संगवेता हांव ती आमचेर झडती आनी क्यास्ताडेन जावं पूण तुज्या काकुतीन आमच्या कुडी तशें आत्म्याक भलायकी आनी वकात दिवं. हो आमचो समी जेजू क्रिस्त पुनर्जिवन जाला आनी आमकां ताचे मांस आनी रगत तो दिता. ह्या ताच्या पवित्र दैवीक जेवणाक आपण मेळिल्ली आमी सर्व सुभागी. तुमचे दिवचे म्हाका फावो ना पूण दिवतानच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळूं. आमेन. सबार जाणांक मिसाच्या बलिदान वांटप घेवंक जायना ह्या दिसांनी कोविड-19 लॉकडावना वरवीं. देखून आमी दोळे दामया. म्हज्या उपरांत तुमी सांगा, मोगाळा जेजू, मोगाळा जेजू, तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत पवित्र सक्रामेंतांत खरोच हजर आसाय खरोच हजर आसाय म्हण हांव पाती येतां. म्हूण हांव पाती येता. तुका म्हज्या काळजांत हांव स्वागत करतां. म्हज्या काळजांत हांव स्वागत करता. म्हजें तें आसचें शेळमोडपण, म्हजें तें आसलें शेळमोडपण, म्हजें तें आसचें शेळेपण म्हजें तें आसलें शेळेपण तुज्या दैवीक काकुतीन तुज्या दैवीक हाकोतीन पयस कर. पयस कर. व्हडा उमेदीन व्हडा उमेदीन म्हजो भावार्थ म्हजो भावार्थ हांवें जियेशें कर. हांवें जियेशें कर. सगळ्या मनशा कुळांतल्या सगळ्या मनशा कुळांतल्या शेळिल्ल्या आत्म्यांक शेळिल्ल्या आत्म्याक हांव तुजे सरशी हाडटां. हांव तुजे सरशी हाडटां. तुज्या दैवीक काकुतीन त्या दैवीक हाकोतीन आमच्या भावार्थी जिवितांत आमच्या भावार्थी जिवितांत आमकां सुटसुडीत कर. आमकां सुटसुडीत कर. आमेन. आमेन. प्रार्थोया. भोव मोगाळ बापा, तुज्या भुरग्यांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. ह्या पास्क परबेच्या संभ्रमान तुज्या सासणीक मोगाच्या घोटा वरवीं तुवें आमकां भोळेपणान नव्या जिवान भरल्याय. तर पुनर्जिवन जाल्ल्या जेजूच्या कुडी रक्तान दिसान दीस आमकां पसून अविनाशी पुनर्जिवानपणान आत्म्या कुडी सयत जेजू बराबर महिमेवंत कर. क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं. आज नवेनाचो नवो दीस. ह्या दिसा शेळमोड्या आत्म्यांक दैवी काकुतीची हाडूंक दैवी काकुतीचो जेजू आमकां उलो दिता. भोव दयाळ जेजू, तूं संपूर्ण दयाळ जावन आसाय. हांव शेळमोड्या आत्म्यांक तुज्या भोव दयाळ काळजाच्या आश्र्याक हाडटां. ह्या तुज्या परिशुध्द मोगाच्या उज्यांत मोड्या बरी कठीण कांठाळ्यान भरलेले ते शेळमोडे आत्मे परत्यान लासूं दी.
हे भोव दयाळ जेजू, तुजे काकुतीचे सर सक्तिवंतपण वाठय आनी तांकां तुज्या मोगाच्या उर्बेंत ओड आनी तुज्या पवित्र मोगाची देणी तांकां लाभय, कित्याक तुज्या सक्तेक मिकवाल्लें कितेंच ना. सांगातास सगळ्या संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे वरवीं कश्टातल्या हर एकल्यांक वेंटिलेटराचेर आसात, ICUंत आसात, वसवास काडूंक जायना, कश्ट जातात आनी सबार हेर पिडे वरवीं कश्ट जातात, हेर तत्वरां वरवीं कश्ट जातात, तांचे समेस्तां पासोती आमी भक्तीपणी मागता. ससनाच्या बापा शेळमोडे जाल्यार जेजूच्या भोव दयाळ काळजाच्या आश्रयकाल आसल्या त्या आत्म्यांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. दयाळ बापा, तुज्या पुताच्या कठीण कश्टांच्या पाशांव मारिफात आनी कुर्सा वयल्या ताच्या त्या 3 वरांच्या वळवळ्या मारिफात ताणी तुज्या काकुतीच्या गुंड्यायेक महिमा दिवचे बरी कर म्हण आमी तुजे लागीं परतून मागता. सांगातास सगळ्या संवसारभर कश्टोन आसात, COVID-19 पिडे वरवीं MICUंत आसात, ICUंत आसात, वेंटिलेटराचेर आसात आनी जायते तरांचे तत्वार सोसून आसात आनी हेर सर पिडेस्तांक आनी कश्ट जातल्यांक तुज्या दैवी काकुतीक आमी समर्पण दिता. बापा, सगळ्यांक तुज्या मोगान वेंगून तांच्या गरजांनी पाव म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. पाप साहेबाच्या इराद्या पासत आमी मागया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणे पडोवंक दिवनाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले समी तुजे संगत आसा, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचो जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या, तसो आदी तसो आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो आनी सर पदवे दार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालू. आमेन. वसोन याद क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. हालेलुया, हालेलुया. देवाचे व्हड उपकार. हालेलुया.